बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सव्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवो तुमचे सवे आसो. सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललेली सांज जावन येता आनी हे आयचे पोरबेक माये मोगाचो येवकार. 13 दीस लांबडीक तयारी केल्या उपरांत आयज व्हडे भोगतीन आनी खुशालकायेन एक कुटुंब कसो आमी ह्या कॉपेलान बागिवोन आंतोनीची परब मनोवपाक हांगा जमल्या. आयज आमी विशय विचून काडला तो जावन आसा सांत आंतोनी पोरी देवाची काकूट दुसऱ्यांक वांटुया. दर एक परब आमकां एक संदी आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक आनी त्या बागिवंताची देख घेवन आमचें जिवीत नवसरूंक. बागिवोन आंतोनीन आपणाक देवान दिल्ले गूण मानून घेतले आनी ते देवाचें राज बांदून हाडूंक वापरले. परवचन करून आनी बरी खबर परगटून ताणें जायत्या जाणांक जेजू सोशी ओडून हाडले. जायत्यो मिलाग्री करून दुसऱ्यांचें जिवीत ताणें सोंपें केलें. 13 मिलाग्री केलाय सायबा. आतां 14वें कोर भोगता आमा पाप्याच्या घरा अशें जायते पावटी आमी गायता. तर बागिवोन आंतोनीक फुडें घालून आमचे सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घाल आनी जेजूच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडत वचून आमचे जिविताचे चालींतल्यान जेजूक परगटूंक आनी दुसऱ्यांक बोरवांसो जावंक आनी काकूट दाखोवंक आमकां आयती कोर म्हूण हे मिसा बेटीन खोतखोत्यान मागुया. सांत आंतोनी भाशेन देवाची काकलूत सगल्यांक विस्तारूंक आयचो विशय आमकां आपयता. देवान आमचे सवे केल्ली काकलूत हेरांकूय आमी पाठोवंक आनी अशे तरेन जेजू सारकी आमी काकलुतीची मनशां जावंक जायते पावटी आमी फाटीं उरल्या. ह्या वेळार देवाचे आनी एकामेकाचे आमी बोगसणे मागुया. मोगाला जेजू तुवें सदांच दुसऱ्याचो हुस्को दवरलोय आनी बरेपण शिकूंक तूं वावुरलोय. तुजी तत्वां आपणाव तुजी देख घेवंक एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक दुसऱ्या सवे काकूट कर. दाक दाखूंक हांव मोगाला जेजू म्हज्या गोरब्यान वावरा जाग्यार म्हजे समुदायेन समोरमतात दुसऱ्यांक दया मोया दाखोवंक म्हाका जायत्यो संदी मेलो. पूण ताचो बरो फायदो काडूंक हांव वावरूंक ना. म्हाका बोगोस सायबा. मोगाला जेजू संवसारी वस्तूंक भुलून इंटरनेट मोबायल टीव्ही हांकां ओदीक मोतक आनी वेल हांवें मागणें तेंच करून म्हज्या आत्मीक जिविताची वाड जावंक हांवें तोकोच घेवंक ना. म्हाका बोगोस बापा. आणि सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून
आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा, तुवें पादोवाच्या भाग्यवंतांतुनी खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंग दार आनी गोरजी आकांताक आसलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मोजत आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू वरवीं तो खरो देव तुजे सवेंची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. इसायास प्रवताच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला, गोरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक पोत्तून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलोल्यांक सोडूंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचे वरस आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजवून दिवंक आनी गोबरा सुवातेर एक मोल, कोणती दुखाच्या आवरानां सुवातेर खुशालकायेचें तेल आनी दुखी विलापाना सुवातेर वाखाण्याचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब हे बोरींग गांवांत जातलो. सगळी म्हणूया.
Sorvespora, Sodakal Vakantolo, Pinkice Pinkin, Tuze Viswashipon, Porkotolo. Tu somos asna tokta tosotir kelaimon, hausara, zososor, toshe tuze viswashipon, tu etoyo con korun dovolai. Amtsasaba. Sorvespora, Amshadeva, Sodakaltuso, Movakantoria, Oshetuet sanglai, Habe vitsun karla tashe korem, Habe korar kela, Davida Moshe Sevokak, Have soputila. Tushi sosu sodakal togoitolo, Have staplole tushe shivason, Soda sorvoda, Sambaltolo. Amtsasaba. Sorvespora, Amshadeva, Sodakaltuso, Movakantolia. David Moso Sevok, Makamelo, Animosha Povitelan, Havetamaklo, Moso Hatsara Sakaraktolo, Animoso Pablo, Takakot Kotolo. Sabah. Sorvespora, Amshadeva, Sodakaltuso, Movakantolia, Moshe Viswashipon, Animoso Mug, Takasamaltoli, Animoshanavan, Tosoitivun, Sait Vetolo, Tomakamuntolo, Tumosobab, Tumosotio, Animoshatarona Chekodo. Sabab. Sorvespora, Amshadeva, Sodakaltuso, Movakantolia. Utkarak sugli ubi rabe ya. Sorvespor, तुमचे सोवे आसू लुका परमणे
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हाचे उपरांत सोबियान आनी ब्यास्तोर जाणांक नेमले आनी आपूण बेचो आसलो त्या त्या नोकरान आनी ते सुवातेर ताका दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें ताका फुडें पीक खरेंच खूब पूण वावराडी थोडे त्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं लुवणे मोणींक वावराडी धाड म्हूण मागात वचात पूण कोल्या मदीं मेळ्ळे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चतराय धरात बोक्से वो बुती वो व्हाणो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात खंयच्याय नोकरान खंयच्याय घरान भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती अशें पयलेंच म्हणा शांती फावो आसलेलो मनशा थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवन तरी नातर ती तुमचे थंय परत येतली एकाच घरान रावून तागेर आसा ते खायात आनी पियात तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो घरान भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नोकरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात ते जिवात थंय आसलेल्या त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमचे थंय येवचें जालें अशें सांगात पूण खंयच्याय नोकरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जाय जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणत आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या नोकरांतली धूड पुऱ्यान आमी तुमकां झाडून उडयता तरी पूण देवाचें राज येवचें जालें म्हूण जाणो जायात हांव तुमकां सांगता त्या दिसा सदमाची जोडटी तसल्या नोकऱ्यांतली खोर जावची ना जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी मोगाच्या बाबा भयणीनो आज आमी भाग्यवंत आंतोनीची परब समारंभता आनी भाग्यवंत आंतोनीची मुर्ती आमच्या जण एकल्याच्या घरांत म्हणजे जी कोण तेर्स करता तांच्या घरांनी ओलोतरीचेर आसतलीच कोणागेर ना अशें म्हाका दिसना आनी जरी तर आल्तार आसा जाल्यार थंय एक पुस्तिकाय आसतली सांत आंतोनीच्या नोयनाची पेरपेत सायबीण सुकुरीची पेरपेत सुकूर सायबिणीची जावं सांत आंतोनीची भाग्यवंत जुजेची ही ल्हान पुस्तिका ल्हान पुस्तक जंय ताचें नोवेन आमी सांजेच्या वेळार कोत्ता आमच्या कुटुंबान म्हणटच सांत आंतोनीचें धाकटें पुस्तक तुमच्या कुटुंबांनी उलोवंतर आसा जाल्यार थंय तें आसतलें मोगाच्या भाव भयणीनो इतलो फांकी हो आमचो सांत अशी आयज हें समरण पूण आमच्या सगळ्यांचे नदरे मुखार ही एक परब कित्याक भाग्यवंत आंतोन म्हणल्यार आमकां एक व्हड सांत भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी भाग्यवंत आंतोन हे व्हड सांत आनी तांचे उद्देशी आमी कितें तरी शिकता सांत आंतोन इतलो फांकी कित्याक आमकां रोखडोच उगडास येता पावस ना सांत आंतोनीक उलो मारया कितें सांडलें सांत आंतोनीक उलो मारया आनी अशे तरेन हो सांत एकदम फामाद कित्याक आमी जें कितें आमचें सांडलां तें सोदून काडूंक हो सांत आमकां उपकाराक पडटा म्हणटच
ह्या सांताक आमी बोगर बोगर केन्ना केन्ना तरी उलो मारताच. पावस ना ताका उलो मारता. आनी अशे तरेन ह्या सांताचो उगडास आमी एके भाशेन जिवो दवरता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज बागयोंत आंतोनीची आमी परब करतना आमी बागयोंत आंतोनीक पादुवाचो बागयोंत आंतोन असो पातारता. तो पादुवा जल्मोंक ना, तो लिशबुआक जल्मलो. बागयोंत आंतोन लिशबुआक जल्मलो, पूण पादुवाक ताणें वावर केलो. जायतीं वर्सां थंय ताणें वावर केलो आनी देखून थंय एक बाजिलिका ताच्या नांवान थंय उबारली. आनी जेन्ना ताची कूड ती सोंसांनी ही उस्तली आनी पडले तेन्ना सगळी कूड ताची सगळी खावन पिड्यार जाल्ली, पूण फकत ताची जीब उरलेली. आनी ही जीब बागयोन बोनवेंतूर हाणें ही जीब ती सांबाळून दवरूंक थंय ते बाजिलिका थंय बांदली आनी ते बाजिलिकेन थंय दवरलेली आनी जायते देवस्थान थंय जाताले. म्हणटच एक प्रवचनकार, देवाचो प्रवादी, देवाचें उतर परगटपी प्रवचनकार, ताची जीब थंय जिवी उरली, जिवी सांपडली. आनी देखून हातूंतल्यान आमकां अशें गमता की तो देवाचें उतर परगट्टालो आनी कितलो देव ताच्या जिवितान लागीं आसलो हें आमकां सरळ दिश्टी पडटा. हो सुमार आमी काडूं येता. म्हणटच बागयोंत आंतोन ओचोरयांचो कुंवर, ताचे हरशीं जायतीं ओचोरयां घडटा. तो जिवो आसतना आनी तो मेल्या उपरांतूय कांय ताची ओचोरयां आसा. तातूंतलीं फकत 2च ओचोरयां हांव मागीर उपरांत तुमकां सांगतलो. मोगाचे भाव भयणीनो, आयची वाचपां आमकां कितें सांगता? पयल्या वाचपांत आमी आयकलां आपूण कित्या पासत आयला हें लोकां मुखार सुटावें करता वो तांकां सांगता. म्हजें मिसांव कितें? दुबल्यां खातीर, जी कोण पिडेंत आसा, जी कोण कोश्टाक सांपडल्यान, असल्या मनशां सवें म्हजें मिसांव. आनी हेंच आमकां शिव वर्तमानांत मागीर परत दिश्टी पडटा, जंय जेजू ह्या 72 जाणांक धाडटा. कितें करूंक? हेंच मिसांव आपलें, जें मिसांव तो घेवन आयिल्लो त्या मिसांवांत वांटेरी जावं, भागीदार जावं आनी हें मिसांव तांणी मुखार व्हरूंक. जेजू हे मिसांव जियेलो आनी आतां हे मिसांव शिसांच्या हातान तो घालता. वो शिसांक हो अनुभव तो दिवंक सोदता. देखून तांकां 72 जाणांक धाडटा आनी तांकां एक खोर शिटकावणी तो दिता. कित्याक पासत? कित्याक ताका जाय आसलें ह्या शिसांनी हो देव अनुभव घेतलोलो, देवाचेर पातयेवन आपलें जिवीत सारलोलें. जेन्ना आमच्या जिवितांत कितें उणें आसता तेन्ना आमी अशें म्हणटा की देवाक अदीक ताचो उगडास करता, देवाक अदीक आमी लालयता, देवाचो उगडास अदीक आमी करता. म्हणटच असलोच अनुभव आपल्या शिसांक मेळचो ह्या नात्यान जेजू आपल्या शिसांक धाडटा आनी कांयच सुबेज घेयनाका म्हणून सांगता. डोंट कॅरी एनीथींग एक्स्ट्रा. पयशे, व्हाणो कांयच घेनाका. कित्याक जेन्ना हें उणेपण तुमच्या जिवितांत तुमी पळयतल्या तेन्ना देवाक तुमी उलो मारतल्या, ह्या अनुभवांतल्यान तुमी अदीक देवाक लागीं येतल्यात. म्हणटच असलोच अनुभव आपल्या शिसांक तो दिवंक सोदता. आनी हेंच बागयोंत आंतोनीच्या जिवितांत आमी पळयता. ताचें मिसांव असलेंच जालें. जशे परी जेजू पयल्या वाचपांत थंय आमकां जेजूचें मिसांव आमकां कोडीत जाता, ते भाशेन सांत आंतोनीचें मिसांव अशेंच जालें. दुबल्या सवें, गोरजेवंत सवें, म्हणजे ह्यो सगल्यो मिलाग्री आमी बारीकसाणेन पळयल्यो जाल्यार असल्याच सवें ताचो हुस्को, असल्याच मनशां सवें उदीक तो लागीं आसलो, वो असल्या मनशांक तो पावलो जी आकांताक सांपडलेली, जावं तांच्या जिवितांत कितें उणेंपण आसलें, त्रास कोश जाताले, थंय ताणें तो एक मोदेस्ती कसो तांच्या जिवितांत भितर सरलो आनी ह्यो मिलाग्री तांच्या जिवितांत ताणें केल्यो. म्हणटच तेंच जेजूचें मिसांव, तेंच शिसांचें मिसांव आतां सांत आंतोन आपल्या जिवितांत पाळटा आनी लोकांच्या गोरजांक तो एक मोदेस्ती कसो वो तांच्या कोश्टा दुखान तो वांटेली जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, 2 मिलाग्री ताच्यो तुमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक सोदता. पयली मिलाग आमी म्हणटा की सांडलेल्यो वस्तू
आमकां जाय जाल्यार सांत आंतोनीक आमी उलो मारूंक जाय आनी हेची तो खंयच्यान आयले आमकां ओ सांडलेल्यो वस्तू सांत आंतोन आमकां दिता त्यो परत मेळोश्यो कोत्ता हाचे वयर एक मिलाग्र आसा ताचो एक नॉवीस म्हणजे एक शीस तो पडून वचूंक सोदतालो म्हणजे ते हितूंतलो पडोन वचूंक सोदतालो परत येवंक सोदिनासलो आनी जेन्ना तो पडोन वचूंक सोदतालो तेन्ना तो खंय सांत आंतोनीचो मागण्याचो एक बूक मागण्याचें पुस्तक सॉल्ट म्हणजे साम्स बी आसलें तें मागण्याचें पुस्तक तें घेता आनी चोरयां पळटा खंय आनी जेन्ना तो पडोन वता तेन्ना थंय बॉर्डरीर ताका एक न्हंय मेळटा थिंगा आनी ताका क्रॉस करूंक भिरांत दिसता थंय आवाज जाता आनी ताका म्हणटा परत वच आनी तेन्ना तो जेन्ना सांत आंतोन मागतालो आपलें हें पुस्तक खंय आसा तें सोदतालो तेन्ना हो ताचो नॉवीस हो ताचो शीस परत येता हें पुस्तक ताका दिता आनी तो परत वचपाची वाट सोडटा आनी थंयच रावता म्हणटच अशे तरेन जें कितें सांडलेलें तें ताका मेळटा म्हणजे तें पुस्तक सांत आंतोनीक मेळटा आनी अशे तरेन आमी आमच्यो वस्तू जेन्ना सांडटात वो आमच्यो सांडटात म्हणजे आमी खंय दवरता केन्ना केन्नाय आमकां मेळना तेन्नाय बी सांत आंतोनीक आमी उलो मारता आनी खंय दवरल्या ती वस्त आमकां मागीर मेळटा वो जी सांडलेली आसा वाटेर तिवूय आमकां जायते फावटी केन्नाय मेळटा जेन्ना आमी सांत आंतोनीक उलो मारता देखून अशी ही मिलाग्र आमकां सांत आंतोनीच्या पांयां सरशी आमी वचूंक ताचे लागीं आमी मागूंक म्हणजे जेन्ना आमी मागता तेन्ना हो विस्वास आमी दवरूंक भावार्थान ताचे लागीं आमी मागूंक आमकां शिकयता दुसरी आनीक एक मिलाग ताची जायत्यो मिलाग्री पूण आनी दुसरी मिलाग एक ऑन भावार्थी मनीस जाय तो सोतायतालो आनी देवाचेर विस्वास धरिनासलो उदीक करून सातिस्मान आसलेल्या जेजूचेर आनी जेन्ना तो असो आपलो ऑन भावार्थ पुरगोडटालो तेन्ना एक दीस खंय सांत आंतोनीक ताका ते दोगूय भेट्टात आनी तेन्ना सांत आंतोनीकूय ताका ह्या साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूची ताका शिकवण दिता ताका सांगता पूण तो कसोच सोत मानूंक तयार जायना आनी तेन्ना हो ऑन भावार्थी मनीस 2 दीस खंय आपल्या घोड्याक उपाशी दवरता आनी तिसरे दिसा तो जेन्ना थंय हाडटा तेन्ना म्हणटा की हांव सांत आंतोन सांगता की एके सायडीक हांव तोंड दवरता एक सायडीक सातीस साक्रामेंत दवरता आनी तो खंय वता तो पळोवया जरी तर तो तोंड खायत जाल्यार हांव तुजें सोत मानूंक ना आनी जरी तर तो सातीस माशीन वचत तेन्ना हांव सोत मानतलो की तुजो देव खरो देव म्हणून आनी तशेंच घडटा हो गडो जो भुकेलेलो तो तोंड खावंक वचना पूण सातीस माशीन वचून दिमी घालता आनी तेन्ना ह्या ऑन भावार्थ्याचो भावार्थ ताका परत मेळटा आनी ही एक दुसरी मिलाग्र मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमच्या जिवितान जायतें कितें कोत्ता जेन्ना आमचो भावार्थ उणो जाता तेन्ना आमकां भावार्थान बरोवंक जावं आमच्या सोयऱ्यांक आमच्या घरच्या वो दुसऱ्या सोवे तो दुसऱ्या वरवीं तो आमकां परत भावार्थान भितर हाडटा म्हणटच आमी जायते फावटी भावार्थान हालता तेन्ना दुसऱ्या दिवशी देव आमकां परत आपल्या सरशी हाडटा मोगाच्या भाव भयणीनो आज सांत आंतोनीची परब आमी समारंभताना जायत्यो मिलाग्री ताच्यो आमच्या दोळ्या मुखार आसा जायतें कितें बरेंपण ताणें केल्लें आमकां उगडास आसा आमकां खबर आसा तर विस्वास आमी धरया ताचे सरशी आमी वचुया ताचे लागीं आमी मागुया मोगाच्या भाव भयणीनो सोंपयतना आनीक एक धाकटी काणी तुमकां सांग सोदता ही खरी जाल्यार नको एक वस्तरी खंय एक दीस म्हणजे मिसाक येताना सांत आंतोनीची धाकटी इमाज घेवन खंय मिसाक आयली सांत आंतोनीची धाकटी इमाज घेवन मिसाक आयली आनी तिणें खंय तरी सायडीक खंय तरी ही इमाज दवरली सांत आंतोनीची आनी पळोवपाक बरी दिसताली खंय पादिगाराक दिसलें की अरे बरें जालें आमची इगोजेक आनीक एक नवी सांत आंतोनीची इमाज आमकां आतां मेवतली आनी जेन्ना मीस काबार जायत आयलें तेन्ना खंय ती बायल निमणें कांतार जातच फुडें आयली खंय आनी ती इमाज घेवन परत वचूंक लागली तेन्ना पादिगार मातसो दुखी जालो अरे हें आनी कितें सांत आंतोनीची इमाज आख्ख्या मिसाक ती दवरलेली म्हाका दिसलें आमच्या इगोजेक ताणें भेट कशी हाडल्या आनी आतां ती परत घेवन वता तेन्ना ताणें ती वस्तूक आपयली खंय आनी विचारलें
कितें जालें इमाज पोत्ती घेवन येता इशी तेन्ना ती वस्तरीन म्हणलें की फादर सांत तातून मिलाग्री कोत्तालो पूण ही इमाज आतां मातशी पावरलेस जाल्या ताचो पावर मातसो देंवला आनी देखून हांवें चार्जींग जावपाक हांगासर मिसाच्या बलिदानान तुवें हाडलेली मिसाचेर मातशी चार्ज जातली म्हणून आनी देखून ती हांवें हाडलेली इगोजेक न्हय चार्जींग करपाक कित्याक पावर ताचो उणो जाला तेन्ना फादरान सांगलें की चार्जींग ताचो न्हय तुजो उणो जाला पावर ती इमाजीचो न्हय पूण तुजो पावर उणो जाला तुजो भावार्थ उणो जाला देखून ती चार्ज करूंक उपकारना तुका चार्ज करची गरज आसा मोगाच्या भावा भयणीनो हें सत जायते फावटी आमकां दिसता की आमी सांता लागीं मागता तेर्स कोत्ता रोजार कोत्ता नोवेना कोत्ता ही इमाज म्हाका आमकां दिसता आवटडेटेड आतां जाल्या ओ तिचो पावर आतां सोंपलो न्ही इमाज घेवची पडटली सेंट पॉलान वचून अशें आमकां दिसता कित्याक आमी मागलोलें आमकां मेळना सांत आंतोनी कडेन मागता पेपेस सायबीण सुगरी कडेन मागता आनी दुसऱ्या सांता कडेन मागता कांयच जायना कांयच चलना देवसुवाब येता शिवोली वयता केन्ना केन्ना जाता पूण आमची इगोजी नासलेली इमाज तितलो पावर ना अशें आमकां दिसता तिका पावर तिचो पावर देंवोंक ना पूण आमचो पावर देंवला आमचो भावार्थ खंय तरी उणो जाला आनी देखून आमी मागता तें आमकां जायते फावटी मेळना आमी मागता तें आमकां मेळटलें केन्ना जेन्ना आमी भावार्थान निस्वार्थीपणान नॉट विथ सेल्फीश मोटिव्स निस्वार्थी सेल्फलेस आमचे चिंतून न्हय पूण सोमेस्तांचें बरेंपण चिंतून सोमेस्तांचें बरेंपणाक सोमेस्तांचें बरेंपण जातलें हें चिंतून आमी मागता तेन्ना देव जायते फावटी आमकां दिता कित्याक तूं तुजे पासत मागोनाय सगळ्यां पासत मागताय सगळ्यांचें बरेंपण जावचें ह्या मनान तूं मागताय आनी देखून जायते फावटी आमी मागलेलें आमकां मेळटा म्हणटच आमच्या जिवितान आसलेल्यो आडकोळी आमी काडची गरज आसा आमची पातकां जी आमकां ब्लॉक कोत्ता ही देवाची कृपा आमची सगळी येवंक त्यो आडकोळी आमी कुशीन काडची गरज आसा तेन्ना आमी मागता तें आमकां मेळटलें तर आज सांत आंतोनीची मजतीन आमचो भावार्थ उदीक वाडोवंक आमी उदीक आनी उदीक ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत आमी जियोंक आनी अशे तरेन हे भक्तीन आमी वाडोवंक देवाची कृपा बळ आमकां ह्या मिसांत मागुया आमेन उबी रावया आमचो भावार्थ ह्या वेळार आमी उच्चारुया सत म्हणटा देवा सर पदवीदार बापा स्वर्गान पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकदांच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबीन सांबाळलो आंकवार मरितान जल्मलो पोंच वेळा खाल ताणें कोस सोंसले ताका कुसार झडलो तो मेलोन ताका कणकी पिलो तो मेल्ल्या मुदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेलोनांतलो जिवन जालो सर्गात चडलो सर पदवीदार देव बापाच्या आवजेक बसला थंयच्यान जिवेन वेलेल्यांची मुन्सिफी करूंक येतलो सत म्हणटा पवित्र आत्म्यान कातोलीक पयसबीक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडचें जिवनपण सासणाची जिवीत आमेन देवाचेर आमचो विस्वास खोलावया आनी आमच्यो गरजो ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरुया लियो 14वो आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी यान्निकांनी म्हत्वाशांनी मिशोनारींनी आपल्या जिविताची देख आनी चाली वरवीं आपल्या खाल आसलेले पोरजेक बरे भारताचे नमुने जावंक कृपा फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली जबाबदारी ओळखून सगळ्या धर्मांक एक सारको मान दिवन आपल्या देशा राजा पासत वावरूंक आनी सगळ्या लोकांक नितीन वागूंक आनी शांती आनी काकलूत विस्तारूंक तांकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया आमच्या पिळेवून एकसूरपण भोगतल्या आनी दुखी खोतींक सांपडलोल्या भावा भयणांचेर काकलुतीची नदर घाल आनी तांचे कोश सोसूंक गोठाय आनी पेकोणी फावो कोर म्हूण बागिवोन आंतोनीक फुडें घालून बापा लागीं मागुया
आमचे मागणे ऐकून घे बापा. ही परब आमच्या गोराबे एकठांवचे मोगाचे आनी भक्षणाचे करूंक एक संदी. मागण्याच्या बुन्यादीचेर ते बांदून हाडूंक आवय बापायंक आनी वडिलांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड फावो कर आनी भुरग्यांनी जेजूची देख घेवन आपल्या वडिलांक सदांच खालती रावंक कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. उगीच रावून आमच्याय काळजान आसलेले उस्के खोंती ह्या वेळार सांत अंतोनी मुखार आमी दवरुया आनी ताची मुजत आमकां आमच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. बोदयाल बापा, तुजे मुखार तुज्या भक्ता मुखार आमी दवरलेली आमची मागणी दोयेन स्विकार आनी अशी तुज्या एकवटान सदां काल आमी आसूंक आमचो भावार्थ वाडय आनी आमकां तुजे कृपेन भर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. फुलां. फुलां आपले रंग आनी पोरमोला वरवीं दुसऱ्यांक खुशालकाय हाडटा. तेच परी आमचे बऱ्या कोण्यांनी वरवीं सांत आंतोनी भाशेन आमच्या दिसपोट्या जिविता वरवीं दुसऱ्यांक संतोश हाडूंक आनी देवा उतर परगटूंक पावल्या पुरो म्हूण हो आवंडो ह्या फुलां बरोबर बापाक भेटोया. उंडो आनी सोरो. जायते गोवन दवरून जायत्यो दाखो पिलून उंडो आनी सोरो तयार करता. तेच परी आमी सोमेस्तांनी आत्मीक जिवन शेवूंक समुदायाक एकचार सांबाळून सोबतपणान वावरूंक आमकां गोठाय बोर म्हूण हो आवंडो ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर बापाक उबारुया.
म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सोर पदवेदारा आनी भोव वर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो यत्न समर्पून तुजें तोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवड्या खाल तुज्या मोगान जिवन सासणाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर कार्यानी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंतोनीक, तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotuja. Jesu
आमी तुझे मोरो परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या पाप साहेबाक आनी फिलिप नेरेताच्या आदारीत सिरिया विस्व साहेबाक आनी सोड यज्ञिके वर्गा बरोबर तिका पृथ्वी मोगान घडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सोदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसडीत मुखामळ पड्यांक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तेच्या पती भाग्यवन चुजे भाग्यवन धर्मदूतांक स्वरूप काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर, सान फ्रांसीस जावियरा बरोबर, सांत आंतोनी बरोबर, सांत जुजे बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Dios Jesu वरवीं, Dios Jesu सांगाता, Dios Jesu ताय, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा, सोरवंदनांनी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. स्वर्गीच्या राज्याची वाट आमी सोदताना सदांकाल जेजू सांगाता आमी रावूंक आनी हेच वाटेर आमी रावूंक ताची कृपा ताचें बळ ह्या मागण्यांत आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तांडेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनान. सगळ्यांची शांती सदांकाल तुमची सगळ्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती वांटुया.
आपल्या जिवितान आमकां भरतली आनी ताच्या सांगता रावूंक आमकां बोड कृपा दितली देवाची शेळी ही तिका घेवंक आमी फुडें सोदता ती सगळीं आमी सुभागी.
सोर पदवेदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. भाग्यवंता तुजी देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूं आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भाव भयणीच्या गरजांक पावोंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर आनी तुमच्या गोरेबेचेर घालूं. जेजूच्या एकवटान जियो वचून या, ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. भाग्यवंतांतून तुझें नांव आनी विस्मिता संवसाराच्या चारूय कोनशांक गाजलेलें आयकून हांवूय लागीं सरता आनी परातून मागता तुजे लागीं. भलेपणान परत म्हूण तुजे काकुतीचे दोळे म्हजे वयर. जेन्ना हांव व्हडा बरबशान पातयेता तुजे मजतीन, हे भोव काकलुतसारा जेजू अजापांनी तुवें परजडायलोय. भाग्यवंतांतोनी ताच्या निरंतर वेस्मिता वरवीं दी तर आतां आमकां तुजी कृपा आमी सुगोर जावच्याक ताचे मजती आनी पुण्या वरवीं हें आमकां मेळटलेंच म्हूण आमी विस्वासान मागता. नमान तुका भाग्यवंतांतून लिली फुलां निर्मळकायेच्या, नमान तुका जाणटीकायेच्या केरुबीम आनी देव मोगाच्या सेराफीम, नमान तुका पवित्र वांजलाच्या आपोसला दादोशी हांव जाता पडयोन तुका देवान नेटयलोय म्हूण उपकारांनी आनी देण्यांचे भरतेन व्हडा खालतेपणान आनी विस्वासान हांव प्रार्थना मागता तुजो आदार दी म्हूण. कित्याक हांव बरो जाणा देवान तुका दिलाय म्हूण मोग काकूत आनी त्याच बरोबर पदवी. भाग्यवंतांतून तुकेच तांच्या बुजवंडाराक घाल तुजी दयाल नदर म्हजेर आनी पडे म्हजे दोडदीर आनी उपत्रे हुस्क्यांनी कोंती भिरांत आनी आकांत अदीक करून ह्या वस्तून तुका जाय ते माग. तुजे बेंगेंत आसलेल्या बाळका जेजूक उक्ते कर म्हज्यो गरजो आनी मेडून घे म्हाका उपकार. भाग्यवंतांतून तुवें त्या बाळकाक तुज्या काळजाक पोनितोच, तुजें बोण ताच्या पोल्याक लायतोच आनी ताचो दुलोप ताडो आयकतोच उगडास कर कसल्या दादोसपणान तुजें काळीज भरलें तें. हे तुकेच तांच्या बुजवंडारा निवार म्हाका हुस्क्याक कोतिंतलो. तुजे उजेर हांव बागयता म्हजें गुन्यांवकारी मस्तक, पूण उबारता म्हजें दुखेस्त काळीज. कित्याक तो जाणें घातलो आपणाक तुजे बेगेन, तोच भरतलो तुजे हात म्हाका गरज तितल्याय देड्यांनी. तुका उलो मारतल्यांक पावूंक सदांच राजी आसलेल्या भाग्यवंतांतून तुजे पदवेदार मजतीन मेडून घे म्हाका निर्मळाय आनी तोंडाय, ल्हानविकाय आनी राजीपण वडिलांच्या उतराक. मेडून घे देवाची कृपा आमच्या बाप साहेबाक, आमच्या बीस साहेबाक आनी सगल्या पाद्रींक जावच्याक ते खरें राखणे आनी नीज गोडी ताच्या हातान घातलेल्या हिंडाचो. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या राय जमकायो तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरे कृपेन तुमलेले सुरेश तुजे तें सहस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदय तुजो पुजेचो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. Este confeso
घेवन तातून आमचे पासत विनंती कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा शासनाच्या देवा, तुवें पातोवाच्या बागेवन तातून खऱ्या बावळताचो हुशार प्रसंगदान आनी गोरच्या कांताक आसलेल्याचो तिराश्र करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मोजत आमकां मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थाय. जे भाशेन आमची परंपरा आसा, दर एका कुटुंबाक आमी हो उंडो दिता. ह्या उंड्याचेर सांत आंतोनीचेच विणवणें भरपूर आशिर्वाद घालो आनी जो जेजूचेर खोल भावार्थ सांत आंतोनीक आसलो तोय आमच्याय दर एका कुटुंबाचेर पडो म्हूण आमी मागुया. सर्पद्वेदात देव बाब हे उंड्याचेर तसोच आमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे.